एक मनीस हा गोंयांत त्याचें नांव घेवपा सारकें सुद्दां न्हू. वायट जालां आमचें गोंय आयज तें म्हाज्यान पळोवन वचूं. आनी आमचे लोक अहेच ओगी रावपाक लागले. पॉलिटिशियनान आपयले तेंचे लोक धांवत येतात. सारके गोंय कोणाचें? गोंयकार कितें उलयता? गोंयकार कितें उलयता? कोंकणी माय भास. कोंकणी कोंकणी कोंकणी. एक मनीस हा गोंयांत तेचें नांव घेवपा सारकें सुद्दां न्हू. नांव घेवपा सारकें सुद्दां न्हू. गोंय आमचें इतलें ल्हान हा की आमकां सगळ्यांक खबर आहा तो कोण देंवचार. नांव घेवं नाका बाबा, इतलो इम्पॉर्टन्स दिवं नाका. एक काळ आशिल्लो जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकर, लेट बाब मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसलो. एक सीडी काडली, त्याच्या फाटल्यानूय होच मनीस आसलो. आयज हेमा सगळें सांगतलें. आनी कितलो अनरेस्ट जालो म्हाज्या क्रिस्तांव भावांक, भयणांक. आमी आमच्या भावा भयणां खातीर मोच्ची ना जाल्यार कोण मोत्तली. तेन्ना जो त्रास जालो तेन्ना आवाज उठयलो गोंयकारांनी आनी ती सीडी पर्रीकरान भायर उडयली. मागीर तो येयलो गूड फ्रायडेचेर. कापास दाद एक्चुली ना, ट्राय मारता. ट्रायंग लेम. इंग्लिशीन उलयल्या जाता मोदी, कित्याक हिंगा नॉन गोवन्सूय आहा तेंकाय समजलेलें बरें. मागीर येयलो 25 डिसेंबराचेर. सगळी कडेन तेका ओगी कोत्ताले. मागीर येयली आमची मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन. आयज सांगता म्हज्या गोंयकारांक जेंकां खबर आसतली पूण याद करून दिता, खबर आसा जाल्यार सुद्दां. आनी मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन जेन्ना येयलें तेन्ना लेट पर्रीकरूय थंय उबो आसलो. आनी तेका कोणे तरी आमच्या होली चर्च म्हणून जाता, आमच्या पाद्र्यान येवन सांगलें की बाब आमचे लोक खूब भायर वयता, इंग्लीश मिडियम लागतली, एकूच कोंकणी मिडियम जावंक शकना. आनी पर्रीकरान आयकलें आनी हेणें तेका यू टर्न मॅन म्हणून नांव दवरलें. कित्याक आमच्या क्रिस्तांवा भावा फाटल्यान तो रावलो म्हणून. तेका RSSांतलो मनोहर पर्रीकार बाबान भायर उडयलो. तेणें आपली पार्टी सुरू केली. खूब ट्राय केलें मदीं उलोवपाक तेणें. मरत काय हंगर स्ट्रायक करून आनी मॅसेज घाली, जेंकां गमता हांव कितें उलयतां तें. फास्ट अंटील डेथार वयता हेमा, स्टॉप दीस. तुमकां कितें मुद्दो आसा तो. रोखडोच दोतोर ऑनरेबल CM आमचो पावलो थिंगा आनी रोखडेंच 2 दिसांनी बंद जालें सगळें. कितले आमी आयकतात पोटल्यांच्यो पोटल्यो कॅश वयता. सारकें म्हणटकूच हे वय म्हणात आं. सारकें आमी आयकतात कन्वर्ट करा लँड, जाय तशी पयशे करूंक जाय, बरी आहा पॉकेटांत. जर हे सत न्ही जाल्यार कोणूच भायर येवन उलयना. कित्याक तुमी उलयना कित्याक ही सत न्ही गोंयकारांनो, तुमकां कोण तरी पोट्टी पडयता म्हणून. तुमी तोंडां ओगी आनी आमच्या गोंयकारांची फकत हांव आयज तुमकां तापयतलें. ही माय जाय तें म्हणा, म्हाका आयजच्यान पळोवं नाका म्हाजें तोंड, उपकारता रे बाबानो, पूण हांव तुमकां तापयतलें आज. हेमा एकटें उबय रावतकूच कोणूच येना फाटल्यान रावपाक. हें सांगतालें हांव तुमकां घालनाका म्हणून. 23 वर्सां ESGन म्हाका एक शो दिवंक ना. कित्याक झगडटा म्हणून म्हज्या गोंयकारां खातीर. पडला हेमा.
जेन्ना जेजू बरोबर आसा, जेन्ना राम बरोबर आसा, जेन्ना लॉर्ड अल्ला बरोबर आसा, हेमा भियेना. म्हाज्या पोटाक हात दिव. घोव गेलो सुद्दां, गेलें, सोडलो करियर, आयलें पत्तें, देवानूच हाडलें. ल्हानपणा पासून ताळयो म्हाका कोणें मारल्यो त्यो तुमी लोक, म्हणून तुमच्या खातीर जीव आसा हेमाचो. करियर वचोन फोंडान कितें बी जावं, तुमी येवं नाकात, फाटल्यान सुद्दां रावं नाकात, पूण हांव मरतलें. पूण आयज हांवें म्हणलेलें की आयज जर कोण येयलो ना जाल्यार हेमा वयतलें. म्हाका मारूंक सोदचें ना हे, केन्नाच्यान रावता आसतलें म्हाका मारपाक. आरे हांवूय मरूंक सोदतां, कित्याक इतलें वायट जालां आमचें गोंय आयज, तें म्हाज्यान पळोवन वचूं. आनी आमचे लोक अहेच ओगी रावपाक लागले. पॉलिटिशनान आपयले, तेंचे लोक धांवत येतात. सारके? सॉरी टू से दीस विथ फर्स्ट अपॉलॉजीज. आमच्या हायेस्ट अथॉरिटी ऑफ चर्च जी आसा, हांव ल्हानपणा पासून डिओसेशनाक विचारात, पिलार चर्चीक विचारा, हेमा सरदेसाय पावले की ना, केन्ना पापल मास जावं जाल्यार कितें बी जावं, केन्नाय हेमा आसा की ना. म्हाज्या मायन सांगलेलें, फादर पिटर कार्दोस तुमचें व्हर, जाय थंय व्हर. फादर सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो आहा, तेजे फर्स्ट एल्बमान हांव गातार म्हणलेलें, 13 वर्साचें आसलें. व्हडली लढाई जाल्ली त्या टायमार कितलेशे आमचे भाव हाजीर आसले. पूण आतां अकस्मात कोण तरी येता. गोंयांत कितलेशे इश्यू आसात, गोंयांत कितले व्हडले व्हडले लढाई चलता, सगळे इश्यू सोड कोण तरी एकलो भायर सोदता दर एका टायमार फूट घालपाक. आमी गोंयकार हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव सगळे आमी एक. आमी हुंयचेय जावं साश्टीचे वा भारतीचे, आमी सगळे कोंकणी उलयता गोंयकार. आमी हुंयचे हिंगाचे थिंगाचे कोणशे उडून हाडले आनी एकट्यान केले आनी म्हणले आमकां अमकी लँग्वेज जाय, तशें जायना. आमचो कोंकणी उलयता तो लोक, इवन आमचो कारवार आसा, मंगळूर गांवांत आसा, बॉम्बे गांवांत आसा, त्याच भाशेन दिल्लींत आसा, केरळांतून आसा, जाल्यार कितलोसो लोक आसा मंगळूर गांवांत, कितलीशी कॅपॅसिटी, कितलोसो लाखूच मेळटलो कोंकणी उलयता तो लोक. जाल्यार मंगळूर गांवां भितर कंप्लिटली कोंकणी कोर म्हूण झगडपाक आमच्यानी जाता. पूण आमकां नाका, कित्याक दर एका स्टेटीन भितर दर एका लँग्वेज्यो गरजेच्यो. आमी दर एका मातृभाशेक आमी मान सन्मान दिता, जावं ती कन्नड, जावं ती तमीळ, जावं ती मराठी, जावं ती गुजराती. आमी दर एकाक आमी रेस्पेक्ट आनी मान दिता. आमी कोणाचेरूच विरोध ना, पूण विरोध एकूच हेचेर, कोंकणी गोंयांत भितर आसा आनी आमकां फकत कोंकणीच जाय. कोंकणी शिवाय आमी मराठी करूंक दिवच ना. गोंयचो इतिहास, आनी जेन्ना आमी गोंयचो इतिहासाचो विचार करतात तेन्ना आमकां एकूच भास इतिहासान मेळटा, ती म्हणल्यार कोंकणी. गोंयचे आमचे कुणबी, गावडे, वेळीप आनी खारवी भाव खंयची भास उलयताले? मराठी. खंयची भास उलयताले जेन्ना तांणी गांवकारी हांगा स्थापन केली एन्शंट टायम, पुरातन काळान, तेन्ना ते एकामेका कडेन खंयची भास उलयताले? कोंकणी. मराठी ही महाराष्ट्राची भास आनी आमची आयडेंटिटी, आमची अस्मिताय. जेन्ना हांव म्हज्या स्टुडंट्सांक, भुरग्यांक घेवन चंदीगड गेल्लो, तांचे कडेन कोंकणीन उलयतालो आनी तेन्ना एक ड्रायव्हर म्हज्या फुडें आयलो आनी तो म्हणपाक लागलो, तुमी गोंयचे काय म्हणपाक लागलो. ताणें म्हाका हो प्रश्न कित्या खातीर केलो? कित्याक कोंकणी वयल्यान ताका कळ्ळें की आमची भास, आमी गोंयकार म्हणून. आमी जगान खंयी गेल्यार आमची एकूच वस्त आमकां आमची अस्मिताय दाखयता, ती म्हणटा ती कोंकणी. आमी जर मराठीन उलयले, लोक आमकां महाराष्ट्रीयन म्हणटले.
हे सिंपल. ऑफिशियल कायदो जो आसा तो कोंकणी राजभास हाजो कायदो, आनी तातूंत देवनागरी, कोंकणीन देवनागरी म्हणला. पण त्या ऑफिशियल कायद्यान आमी हात घालपाक जायना. पण तातूंत आमी एक ऍड करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कोंकणी इन देवनागरी एंड रोमी. कारण गोंयचे आमचे क्रिस्तांव भाव आदले तियात्रां किंवा चर्चीची सर्मन्स कितेंय जावं ती खंयच्या लिपीन आशिल्ली, रोमी लिपीन आशिल्ली. आनी एका सेक्शनाक आमी वगळून फकत देवनागरी म्हणपाक शकना. ऑफिशियल कायद्यान आमी आतां जर मराठी इन्क्लूड करपाचें ना, इन्क्लूड करपाक जाय रोमी. सो कोंकणी इन देवनागरी आनी रोमी. मराठी वयल्यान म्हणिल्लें आसा, मराठी तुमी वापरपाक शकता हें तुमकां म्हणिल्लें आसा. तरी आसतना तुमकां हांगा मराठी राजभास जाय. आमी म्हणनात की मराठी गोंयांत स्थान ना. आसा, लोक पत्रां मराठीन बरयताले, तशें हांव इंग्लिशीन पत्रां बरयतां. म्हणजे इंग्लीश म्हजी मायभास.